बाणावले सावन नावेली NH66 मेरेनचो वेस्टर्न बायपास रस्तो कोयर उडोवपाचो वाठार जावन रावला। नावेली पंचायत दर 2 दिसांनी कोयर निवळ करता करी पूण काय अज्ञात व्यक्ती कोयर उडोवपाक लागल्यात। कोयराक लागून हो वाठार घाणीचे साम्राज्य जावन रावला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। सध्या गोंय हे गार्बेजी खातीर स्ट्रगल जाले कडेन आसा आनी हे सरकार जो आसा हो स्ट्रगल करीत आसा गार्बेज निवळ करची म्हणून। पूण गार्बेज जी आसा ही निवळ जायच ना। आतां तुमी पळयात ही जी वेस्टर्न बायपास रोड जो आसा ह्या रोडाचेर डेली पोतयां भरून लोक गार्बेज हाडून उडयतात आनी ही एरिया नावेली पडटा कारणान नावेली पंचायत जी आसा ही डेली निवळ करता। 2-2 या 4-4 दिसांनी निवळ करता। पूण 4-4 दिसांनी हांगा कोण हाडून उडयत म्हण ते कळना। हेजेर खंय तरी हांगा स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय। हांगा CCTV कॅमेरा बसोवन हे पळोवपाक जाय। ना जाल्यार हो जो हायवे करतात हो हायवे फक्त ह्या गार्बेज वाल्यांचो आनी दुसरे सायडीक जे वेंडर्स बसतात हेंचो जावन वयतलो। ना जाल्यार फायदो कांय ना। आनी आमी बरो निवळ केले, हायवे केली आनी हे जर हांगा जर अशें उरले जाल्यार हांगा खूब त्रास जातले। हांगा पळयल्यार तुमी आज इतली वास येता, हांगा रावपाक जायना। हांगा चिकना वेस्ट उडयतात, लोक पार्टी करतात, तेजी सगळे जेवण हाडून उडयतात, ही पोतयां भरून हाडून उडयतात आनी हे उडयतना हांगा वास मारता। आतां हो NH66 आनी रोडा मेळटा त्याच बरोबर हो वेस्टर्न बायपास रोड आनी अशें करून जर रोडाचेर जर अशी गार्बेज मेळपाक लागली जाल्यार हांगा जगपाची कशें। हांगा ऑथॉरिटी जी आसा ह्या ऑथॉरिटीन पळोवपाची गरज आसा। हांगा पंचायती एरिये भितर जितली शॉपो आसा, जितली कॉम्प्लेक्स आसा हेंचे प्लांट चलता जाल्यार पळोवपाक जाय। तेंचे प्लांट चलना आनी त्या बिल्डिंगेचे लोक हाडटा आनी अशें उडयतात। त्याच बरोबर जे भाड्या लोक रावतात भाड्या रुमांनी हेय लोक हाडून उडयतात। हांगा पंचायत त्रास घेता की आमी जाता तितली निवळ करता म्हूण खंयचे तरी लोक हांगा हे उडयतात आनी हेंचेर एक्शन जावपाक जाय। आनी सरकारान मातशें जे इनिशिएट घेवचे आनी पंचायत या म्युनिसिपालिटी जी पडटा तांकां डायरेक्ट एक इन्स्ट्रक्शन दिवचें आनी तांकां मातसो पावर दिवचो ताकी त्या पावराचेर हें कितें करतली म्हणून। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।